A fresh political storm is brewing over the proposed mega project in Karapur. JPCC President Girish Chodankar has alleged that the Lodha company has sent him a legal notice after he raised his voice against the project. Chodankar claims the notice is an attempt to intimidate him and silence his opposition. कारापूरचे जनता आंदोलन करतात, न्याय मागतात. काल सुद्धा त्यांचं एक प्रोटेस्ट आम्ही आझाद मैदानाचेर पळयलो, जंय आमचे खुबशे ऑफिस बेररांनी जॉइन जाल्ले, जे इतले दीस प्रोटेस्ट करतात एक अधिकार मागपाक, न्याय मागपाक. पूण गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या TCP मिनिस्टराक आजुनी टायम ना. बहुजन समाजाचे आमचे वांगडी 144 दीस अधिकारा खातीर थंय झगडटात, पणजे येवन आंदोलन करतात, थंय करतात. पूण आमकां मुख्यमंत्री कांय उत्तर दिना, ना तर TCP मिनिस्टर तांकां उत्तर दिना. हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा ह्या कंपनीन म्हाका एक लेटर धाडलें, ताका हांव नोटीस म्हणटलो काय आनी कितें म्हणटलो म्हाका खबर ना. जे एक दोन इशू रेज केले, त्या इशूचेर म्हणजे अशे तरेन हें केलें की ते म्हाका हांव कंटिन्यू केलें जाल्यार म्हाका कायद्याचो सुद्दां भंय दाखोवपाचें आशिल्लो. आनी हांवें जे इशू रेज केल्ले ते इशू सगळे पब्लीक डोमेनाक अवेलेबलूय आसा, की कितले पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांक ह्या जे लोधा जो प्रोजेक्ट चलता, जाचे विरुद्ध जे आंदोलन चलता, हेणी कितले पॉलिटिकल पार्टीच्या अगेन्स्ट अश्यो नोटीसी धाडल्या आसतल्यो काय म्हणून. गाय हेणी नोटीस मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे यांच्या दबावा खातीर, कारण अशे जेन्ना प्रश्न उपस्थित केले, हांवें त्या दीस म्हणलेलें की जयेश परेबाचें हितून लिंक कितें आसा काय म्हणून प्रश्न विचारलेले. हांवें जर फाल्यां विचारलें खंयचे रोहनाचें लिंक कितें आसा काय म्हणून ह्या प्रोजेक्टान, म्हाका परत ते लेटर धाडटले की रोहन म्हणटा तो आमचे, हांव फक्त एकूच सिंगल नांव यूज करता, रोहन म्हणून. हांव म्हणना तो कुडचड्या वयलो रोहन गाय, तो दोनापावलचो रोहन तें म्हणना. पूण ते इमिजिएटली परत म्हाका लोधा कंपनी म्हाका नोटीस धाडटले की ह्या मनशा कडेन आमचो कांयच संबंद ना म्हणून. सो प्रश्न विचारप जाल्यार तुका ते नोटीस धाडून तांकां दिसता की आमी बंद जातले लोकांचो आवाज उबारपाचे. आमी अश्यो नोटीसी कितल्यो येयल्यो, लोकांचो आवाज आमी दामपाक दिवपाना, लोकांच्या आवाजा खातीर आमी झगडटले. आनी आयज 144 दीस जावन सुद्दां गोंयचो मुख्यमंत्री, गोंयचो सरकार, ना तर प्रायम मिनिस्टर ह्या हेजेर कितेंच उलयना. ह्या हेजेर मुखार प्रश्न विचारता आसतना त्या दीस आमी विचारलेलें, बाबा जयेश परब कोण, मुख्यमंत्र्याक विचारलेलें. मुख्यमंत्र्यान आयज सुद्दां जबाब दिलो ना. आनी वयल्यान मुख्यमंत्र्यान म्हाजी हिशोबा प्रमाणे मुख्यमंत्र्यानूच ह्या कंपनीचेर दबाव हाडून म्हाका हें लेटर धाडून दिलें आसतलें. हितून म्हाका कांयच दुबाव ना. हांव परत मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदतां की म्हाका अजुनूय मुख्यमंत्र्यान जबाब दिलो ना की हो जयेश कोण तो. हांव मुख्यमंत्र्याक परत विचारतां की हो जयेश कोण, आनी हाचे मुख्यमंत्र्या कडेन लिंक कितें आसा, हाचे मुख्यमंत्र्या कडेन संबंद कितें आसात. हे प्रश्नाचें उत्तर हांव गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचे कडल्यान हांव अपेक्षीत धरतां. Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.